कावन्सील फूल कावन्सिलान आयज आमच्या म्हापसा खातीर जी गार्बेजीचो इशू आसा त्या खातीर आयज 7 कॅपेसिटी 7 टन असो कॉम्पॅक्टर वो 15 फायनान्स टायट ग्रांट्स प्लस आमचे म्युनिसिपल फंड अरावंड टोटल 45 लॅक्साचो कॉम्पॅक्टर हेजे आयज इनॉग्रेशन जाल्लें आसा आनी आयज आमच्या मदीं आसा आमचे वायस चेअरपर्सन तशेंच आमचे CEO चंद्रकांत शेटकर, आमचे कावन्सिलर विराज फडके, स्वप्नील शिरोडकर, साईनाथ राऊळ, आमचे ME1 अगस्तीन, तशेंच आमचे बिलिंग AO आणि तसेच आमचे बाकीचे सगळे आमचे स्टाफ आसा आणि त्यांच्या हितून आमचे आयज इनॉग्रेट जाल्लें आसा आणि आयज आमी हो इनॉग्रेशन करपाचें कारण म्हणजे आयज आमचो नवो कॉम्पॅक्टर आमी म्युनिसिपल कावन्सिलांतसून प्रोक्युअर केल्लो आसा तो आमचो 15 फायनान्सांसून आसा. आयज मेन हेतू म्हणजे आमचो गार्बेजीचो म्हापशान इशू आसा तो तुमकां सगळ्यांक खबरूच आसा आणि आमचो प्लांट आसा MRF सायट आसा तेच्या खातीरूय आमी एक प्रोविजन केल्लें आसा की फुडें आमी तें कशें प्लॅनिंग करचें हेच्या खातीर आमी MRF सायट एक कशें तेजें प्रोविजन करचें म्हणजे कशी सायटीचें प्लॅनिंग जावचें ह्या खातीर आमी एक कन्सल्टंट अपॉयंट करपा खातीर एक लास्ट हितून रेजोल्युशन घेतलें आसा ते बी जी सोडा थ्रू कन्सल्टंट अपॉयंट जातलो आनी त्या फुडें आमचे जे सायटीर कशी आमची गार्बेज वेट आनी ड्राय ही कशी थंय ट्रीट जातली प्लस आमची गार्डन वेस्ट ही कशी थंय ट्रीट जातली तशें आमचे ब्लॅक स्पॉट आसा ते वचून थंय कशें तेजें सेग्रिगेशन जावन ती सुद्दां कशी ट्रीट जातली हेजो आमी फूल प्लॅनिंग आमी मनान धरून हे फुडें प्रोसिजर केल्लो आसा. तशेंच शेडर सुद्दां आमच्या फुडें रेजोल्युशन घालून तोय बी आमचो येवपाचो आसा आनी आतां अशें जालां की आमची आसगांव सायड आसा ही बंद आसा त्या कारणान आमचो सगळो प्रेशर आमचो MRF सायटीर वयता आनी त्या कारणान थंय इतलो ड्राय वेस्ट आसा हो इतलो हाय म्हणजे इतलो पायल अप जाल्लो आसा की आमकां सगळो तो वेस्ट आसा तो आमकां सालिगांव प्लांटार धाडचो पडटा म्हणजे ड्राय वेस्ट आसा पळय त्या खातीर सुद्दां आमी प्रोविजन केल्लें आसा अरावंड थंय 500 बेल हे आमकां सालिगांव प्लांटार धाडचो पडटलें ड्राय वेस्ट आसा तें. तशेंच आमची वेट आसा पळय ती आमची डायरेक्टली सालिगांव वयता आनी थोडी आसा ती थंय ट्रीट जावपाचो प्रोसिजर आमी थोडो स्टार्ट करपाचें आसा आनी आतां आमचो सॉलीड वेस्ट मॅनेजमेंट आनी आमचे गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट हेंच्या थ्रू आमी कॉर्डिनेट करून तांकां ते आमची जे पायल आसा आमचो थोडो ड्राय वेस्ट आसा तो सगळो आमी थंयसर शिफ्ट करपाक आमी प्रोविजन केल्लें आसा आनी तो शेडूय आमकां खंय तरी कमी पडटा ह्या खातीर आमी प्रपोजलूय फुडें तो मांडलेलो आसा आनी ती ओपन आसलेल्या कारणान आमकां कितें जाता की पायल अप जाला ते आमकां दवरपाक एक जागो नासता म्हणून आमकां सगळो सालिगांव धाडपा खातीर आतां आमकां हो कॉम्पॅक्टराची आमकां गरज पडटली थंय अरावंड 7 कॅपेसिटीचो हो कॉम्पॅक्टर आसा आनी फाल्यांच्यान हो आतां टोटल म्हणजे आयच्यानूय आमी स्टार्ट करूं शकता जे आमचे ड्राय वेस्ट आसा ते आमकां डायरेक्ट सालिगांव आमी तो प्लांटार आमी धाडपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो हितून आमचो जाता तितलो आमी गार्बेजचो सुटावो करपाक आमी म्हापशाचो प्रयत्न आमचो चालूच आसा आनी हेजें सुद्दां आमी फुडें प्रोविजन केल्लें आसा. म्हाका दिसता म्हापशेकारां कडेन तशेंच आमचे नियरबाय पंचायती नाल्यार आमचे नियरबाय विलेजीस आसा हेंचे कडेन अपील करूंक सोदता की जे तुमी आतां आमी पळयलें की खूब जाग्यांचेर अशें हें जालें पळय फ्लडींग जालें और खंय तरी कितें शिरकोन गार्बेज शिरकोन जालें पळय ते तुमी नालान कोणी तरी उडयल्ल्या कारणान मॅट्स चादरी आनी कितें कपडे हें सगळें नालान आमकां सांपडटा आनी खंय तरी तें चॉकअप जाल्या उपरांत उदक ओवरफ्लो जाता आनी कोणाच्या तरी घरान वयता हें प्रत्येकाक रिक्वेस्ट आसा ती तुमी दिवं नाका हितून नालान उडोवं नाका एक तर तुमी ते आमचे स्टाफ येता नाजाल्यार आमचे लेबर येता तेंचे कडेन दिया नाजाल्यार सुपरवायझरा कडेन कॉर्डिनेट करा आनी तांकां सांगा त्या प्रमाणे आमी प्रोविजन करपाचो आमचो प्रयत्न आसा तेंच्या खातीर. त्या खातीर हांव प्रत्येक आमच्या म्हापशेकारां कडेन आनी प्रत्येका कडेन रिक्वेस्ट करता की तुमी गार्बेज नालान उडोवं नाका आनी सेग्रिगेटेड फॉर्मान तुमी दीत जाल्यार आमच्या म्हापशेकारांक बरें जातलें अशें म्हाका दिसता. तशेंच हांव आयच्या ह्या कॉम्पॅक्टर इनॉग्रेशना खातीर आमचो आमदार हांगासर खंय तरी डिले जाला म्हणटकीर हांव तांकांय बी थँक्यू म्हणटा. आमच्या फूल कावन्सिलर हेंच्यांनी आमचें रेजोल्युशन घेवन हें फॉरवर्ड जावन आयज आमकां कॉम्पॅक्टर हो आमच्या म्युनिसिपालिटी खातीर अवेलेबल जाल्लो आसा तांकांय हांव थँक्यू म्हणटा. तशेंच UD मिनिस्टर आनी तशेंच CMO कित्याक फंड्स आसा तो 15 फायनान्स आसा हेच्या खातीर हांव तांकांय थँक्यू म्हणटा आनी तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा तुमी मुद्दम हांगा आयल्या बद्दल थँक्यू.